कंत्राटदार जबाबदारी घेनात, लक्ष दिनात म्हण आतां दवरलेकारांनी रस्त्यार देंवपाचें थारायलां। हालींच डांबरीकरण केल्लो रस्तो व्हांवून गेल्ल्यान येरादारी करप्यांक बऱ्योच सर्कसी करच्यो पडटात। रातचे तर जीव मुठीत धरून प्रवास करचो पडिल्ल्यान लोकांनी तिडक उक्तायला। दर वर्सा गोंयांत सण परबो येतात, तशेंच रस्त्यांची काणी जाल्या। येयल्ल्या दिसा कसले रस्ते दुरुस्त करतात? ह्या चाळान जाल्ल्या रस्त्यांचो प्रस्न केन्ना लागतलो तडीक? आतां चवथ लागीं पावल्या। मनीस गाडयो हालता, तशें देवाकय ह्या फोंडकुलांतल्यान हाडपाचो लोकांचो खोचक प्रस्न। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आमी आसात ते दवरले आसात आनी दवरले रोड जो आसा वो मडगांव साकून दवरलेच्यान हो जो रोड आसा वो बद्द चांद्रगेले कडेन आसा आनी हो रोड जो आसा वो MDR रोड आसा आनी ह्या रोडाची परिस्थिती सामकी बिकट जाले कडेन आसा। हांगा सद्याक इतले जे ड्रायव्हर आसात गाडी घेवन येतात या बायकवाले आसा हांकां खूब त्रास जाता आनी हेचे खातीर कितलीशी डॅमेजीस जातात, कितलीशे लोक हांगा पडले कडेन आसात, कितलीशे जाणाले हातपाय मोडले कडेन आसात। पूण हांगा जी PWD ऑथॉरिटी जी आसा ही कांयच पळयना। ही पळोवन जावपाक कारण कितें काय म्हणलें जाल्यार हे जे रोड आसा हो हे जेन्ना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट डिगींग केले तेच पयलीं सेम जाग्याचेर जे सिवरेजी डिपार्टमेंटान डिगींग केले, मागीर अंडरग्रावंड केबलिंग येयले, त्याच बरोबर हांगा गॅसाची पायपलायन येयली आनी हेचे खातीर हे रोड सगळे पिड्ड्यार जाले। पूण आमचे कडेन हो प्लॅन ना आनी हो प्लॅन नासले कारणान हांगा एकूय हितूंतल्यान कितले जाणांनी आपल्याले केबल आनीक डिगींग केले कडेन आसा आनी हेचे खातीर सद्या लोक जे आसा हे त्रासां पडले कडेन आसात। हे 2 व्हिलर 4 व्हिलरा पळय इतले त्रास जाता की सांगपाची ना। आज AAPचे जे वर्कर्स आसात या जे थंयचे जे रहिवासी आसात AAPचे तेणी आज हांगा येवन पळयले कडेन आसा आनी तेणी म्हणलां हें कितें काय म्हणून हे बेगीच्या बेगीन हेजें काम चालू करचें म्हणून म्हागले कडेन आसा। आतां काही दिसांनी चवथूय आसा आनी चवथी पयलीं तरी हें काम करचें रस्त्याचें म्हणून म्हागलां। ह्या सरकाराक लागून मातशें हांव उलोवपाक सांगता, कित्याक हो हे रस्ते घालताय पूण तेचें इन्स्पेक्शन ना, तें काम कोण करता तें इन्स्पेक्शन कांय ना। फकत तेमकां हे रस्त्याचेर काबर गायले म्हळ्यार जालें, तेका इन्स्पेक्शन आसलो रस्तो। हांव म्हणटा हे पळोवनच तरी तो बरो करून उरपा जाय न्हू। आयले रोखडोच तो रस्त्याचेर बी तुमगेलो 1-2 म्हयने लागून सारको आसना हाडचे खंड। आनी आमकां बोकरून बायलांक आजकाल बायलोय मोटरसायकल चलयताय सो तेमकांय बरो प्रॉब्लेम जाता। कोणाक कुटां येता, कोणाक स्पॉन्डलायज जाता ह्या रस्त्यांचे दडोन ते म्हणटाय आगो मातशें तुम तरी आहाय न्हू एक्टिविटीज आहाय, मातशें तुम तरी सोशल वर्कर आहाय, मातशें आवाज कराय आनी गव्हर्मेंटाक सांगाय आमकां रस्तो एकदम बरो दियाय म्हणून। कित्याक आजकाल बायलो आपल्यागे भुरग्यांक स्कुला पावयताय, ट्युशनां पावयताय दीस आनी काडोक बीन जालें जाल्यार आनी सांगूंक नाका। लायट गेल्यार लायट आसना, तेंगेली सारकें आसना आनी सदां हो रस्तो पाड। तर हांव सरकाराक हात जोडून मागता हो रस्तो लोकांक बरो एक रस्तो दिवपाचो। दवरले स्ट्रेच हितून आसा आमी मेन पळोवपाक गेले म्हणल्यार सगळे रस्तो जो पाड जाला आनी फाटले 2 दीस पयलीं कितें काम केलें म्हणटाले, पण तुमी पळोवपाक वता की 2 दीस पयलीं समज हे काम केलेलें हे काम अशें उरना आशिल्लें। कित्याक काय म्हणल्यार हो वार्षिक अशें जाला की उत्सव असो जाता पळय ताचे दर वर्सा हे काम करता आनी दर वर्सा हो रस्तो पाड जाता। स्कुला कडल्यान 100 मेत्र पयस आनी चर्ची कडल्यान 100 मेत्र पयस म्हणल्यार तुमकां खबर आसतलें हो एरिया कितलो क्रुशल आनी पॉप्युलेटेड आसतलो तो। सो कितें आसता की जेन्ना हे रस्तो आयज पावस नासल्या कारणान तुमकां असो पळोवपाक वता एक्चुअली पळोवपाक गेलो जाल्यार हो मून स्ट्रक्चर एरिया जाला। समज ट्युरिझम दाखोवपाक कोणी हाडटा जाल्यार आमी सांगपाक शकता आमी तुका पॉटहोल दाखोवपाक हाडपाक शकता की एक मुनाची सरफेस एरिया कशी आसता तशी जाला। बेजिकली हांगा डॅमेज टू कार, गाडयेचे पार्ट्स, शॉक्स, डिफरंट मनशाचे पार्ट्स, स्पॉन्डलिसीस, बॅकबोन कितें ना कितें हे जाता। प्रेग्नंट बायलो ट्रॅव्हल करतना तेंच्या पोटाक त्रास जाता, खुबशे पेशंट ट्रॅव्हल करतना तांकां त्रास जाता। हे पॉटहोल्स ओवरटेक करून स्कीप करपा खातीर तेन्ना एक्सिडेंट जावपाचे चान्सीस आसा। सो हांव सरकारा कडेन आनी ऑथॉरिटी कडेन मागता की तुमी ते पॅचवर्क जे मेकअप करता रस्त्याचे ते मेकअप बरे क्वॉलिटीचे करा आनी प्रॉपर इंजिनियरींग आसून करात। कित्याक काय म्हणल्यार रस्तो एक कडेन वयर एक कडेन सकयल। सो सरकारा कडेन मागता, ऑथॉरिटीजा कडेन मागता बाबा एक टायमार एक टेन्युरान एक काम करा। आयज सेवरेज, फाल्यां इलेक्ट्रिसिटी, परां हे। सो तुमचें अशें जाला की रस्तो करा रस्तो फोडा, रस्तो करा रस्तो फोडा, रस्तो करा रस्तो फोडा, कोणाची बोल्सां भरपाक। आनी तुमी उलयता टेंडर बिलो मारा, अभाव मारा, ते फक्त तुमी लोकांक दोळ्यांचेर उदक लावपाचें काम करता, तुमकां काम करपाचें ना। सो सरकारा कडेन मागता जाता इतले बेगीन हो रस्तो रिस्टोर करा। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी अरुण नायक।